बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सुरवातेचीं उतरां. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या दिसा आंकवार मारेक फुडें घालून वैभवाच्या गुटांचेर आमी नियाळ करूंक वेतना पवित्र सोबेच्यो गरजो आनी आमच्या माई आमची माय भूंय जिचो आमी सांबाळ करूंक गरज तेच खातीर मागता. अदीक करून आमच्या पर्यावरण आमी सांबाळूंक आमकां आनी आमच्या फुडाऱ्यांक जाणवाय दी म्हूण ह्या तेर्साच्या मागण्यांत मागुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी प्रितुमेच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर्भ सांबावलो, आंकवार मोरयेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेलोल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या हाताक बसला, थंयथावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्या पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पयलो गूट. चोमी जेजू तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो मोहिमेवन पुनर्जीवन जाता. देवाचें उतर. सोमादीन भितर वचून धवें आंगले न्हेसलेलो एक तरणाटो उजव्यान बसलेलो तांणी देखलो आनी त्यो खांपल्यो. पूण ताणें म्हणलें, भिवूं नाकात, खुर्सार मारलेल्या नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदात. देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती सुवात पळयात. नियाल. जेजूच्या पास्कांच्या गुटांची तेंगशी जावन आसा ताचें पुनर्जिवनपण. जेजूचें जिवनपण म्हणल्यार नव्या जिविताची समारंभणी. ह्या जेजून जोडल्या नव्या जिविताक सदांच उक्ती रावुया. मागणें. मोगाला बापा, तुज्या पुता जेजूक मरणांतलो पुनर्जिवंत करून तुजे मोहिमेंत भरलोय. आमची मनां आनी काळजां उजवाडाय आनी तुजे मोहिमेचो प्रकाश अदीक करून ह्या दिसांनी आमचेर फांकून तुज्या उजवाडान आमचें जिवीत भर. आमचे बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्या पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदोब आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदोब आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदोब आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदोब आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदोब आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदोब आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदोब आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदोब आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदोब आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदोब आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगस आमकां निवर, आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकरून चड गरज आसलेल्या. तुज्याच गोपान माये, आमकां बाळगून दवर. तुज्याच गोपान माये, आमकां बाळगून दवर. दुसरो गूट. सोमी जेजू वैभवान स्वर्गार चडटा. देवाचें उतर. आनी सोम्या जेजून ताचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. ताणें वचून सगळे कडेन शुभवर्तमान परगटलें. सोमी ताचें उतर तिरायतालो. नियाल. बापा थावन आयलेलो देवाचो पूत जेजू बापान दिलेलें मिसांव सोंपोवन आतां परत बापाशी वेता. ताचे सोळवडीची बरी खबर सगळ्या संवसाराक शिंपडावंक, ताचें मिसांव चालू दवरूंक तो ताच्या शिसाच्या म्हणजे आमच्या हातांनी घालता. मागणें. मोगाळा बापा, संवसार सोरो पर्यान आपली बरी खबर परगटचो वावर चालू दवरूंक तुज्या पुता जेजून आमकां खेरीत भाशेन वेंचून काडल्यात. हो तुज्या पुता जेजूचो वावर भोव करून ह्या दिसांनी उतरांनी आनी कोन्यांनी आमी विस्तारूंक आमकां तूं कृपेन आनी हुरपेन भर. आमचे बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ मुझे जेजू बोगस आमकां निवार, आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकरू चड गरज आसलेल्या. तुज्याच गोपान माये आमकां बाळगून दवर, तुज्याच गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तिसरो गुट. बसयलेलो पवित्र आत्मो सोमी जेजूक पवित्र सभेचेर पाठयता. देवाचें उतर. 50व्या दिसाचे उत्सवाचे समयार ती सगळी एकेच सुवातेर जमलेली आसली. अवचितच झणझणीत वाऱ्या सारको सर्गा वेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली ते आख्खें घर बसलें आनी उज्याचे कशे जिबो तांकां दिश्टी पडले. ते फांटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. नियाळ. जुदेवांचे भिरांतीन आसलेले जेजूचे शीश जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मो आनी तांची देणी घेतच जेवण जेजू ओकोण आनी काळजीदार गोवाय जावन एकसारान ते वावुरले. मागणें. मोगाळा बापा, तुजो पवित्र आत्मो आमचेर जण एकल्याचेर आनी आख्खे पवित्र सभेचेर परतून वतय आनी कोरोना व्हायरस हाचे पिडेक बेगीनूच वखद घडोवन हाडूंक अभ्यास करतात त्या वैजांक तुजे पवित्र आत्म्याचे जाणवायेन आनी कृपेन भर. आमचे बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्या पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ मुझे जेजू, बोगस आमकां निवार, आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकरून चड गरज आसलेल्या. तुज्याच गोपान माये, आमकां बाळगून दवर. तुज्याच गोपान माये, आमकां बाळगून दवर. चवथो गूट. सोम्या जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणान उपरांत आंकवार मारयेक देवान कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. देवाचें उतर. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र कुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या परजोलान न्हेसलोली एक बायल, तिच्या पांयां तोळा आसलो चोंद्री आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. नियाल. आंकवार मारिया कुरपेन बोल्लले जिबी जेयली. आपल्या पुताची आवय जावंक देवान तिका पातक्याच्या कोटा मेकली सांबाळ्ळी आनी तिका कुडी आत्म्या थंयच सर्गीच्या वैभवाक उबारून व्हरून फुटायली. मागणें. मोगाला बापा, आमचे सोर्गीचे माये भाशेन पातकां मेकले कुरपेची जिवीत आमकां फावो जावंक निर्मी. आमचे बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ मुझे जेजू, बोगोस आमकां निवार, आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकर चड गरज आसलेल्या. तुज्याच गोपान माये आमकां बाळगून दवर, तुज्याच गोपान माये आमकां बाळगून दवर. पांचवो गूट. भोव पवित्रत्वी आंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण मुकुटायता. देवाचें उतर. उपरांत उजियान जुदिताक म्हणलें, म्हजे धुवे, संवसारांतल्या सगळ्या अस्तुऱ्यां भितर भोव वर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी सर्ग आनी प्रिथूम रचलोल्या सर्वेस्परा देवाक वाखाणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेलाचें मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाच्या मतींतलो कदींच उबून वचना, पूण तांकां देवाच्या पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुभा आशिर्वाद तुजेर घालूं, कित्याक आमचें राष्ट्र चेपोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट वाटेन चलून आमचें निसणटण तुवें वाटायलें. आनी सगळ्या लोकान जबाब दिलो, आमेन आमेन. नियाल. भाग्यवंत आंकवार मारिया जावन आसा आमकां वाटसुऱ्यांक एक व्हड भरवासो. पवित्रत्वेन तिचें भाग्यवंत जिवीत मुकुटावन तिका सर्गा संवसाराची राणी केली. तीच आमची आवय देवा मुखार आमच्यो गरजो घालून आमच्या आदाराक पावतेली राणी ती. मागणें. मोगाला बापा, जशे परी आंकवार मारयेन देवाच्या वावराक तेंको दिलो, तशेंच आमी आमच्या फिरगोजेंतल्या गोवल्यांक पवित्र सोबेच्या भावात्याच्या नवसरणेच्या वावराक सहकार दिवंक आमकां तुज्या कृपेन भर. आमचे बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्या पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलली, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलली, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, अस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ मुझे जेजू बोगस आमकां निवार, आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकरू चड गरज आसलेल्या. तुज्याच गोपान माये, आमकां बाळगून दवर, तुज्याच गोपान माये, आमकां बाळगून दवर. नमान राणी, काकुतीचे माई, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवांसो. आमी परदेशी एवेचीं बालकां तुका उलो मारतांव. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थतांव. आमचेर दयाल शेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाली आनी मोगाल दुलोब आंकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंती देवाचे माये, आमचे खातीर माग, जेजून भासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. शेवटाचें मागणें. मोगाळा बापा, तुका आर्गां आनी दिनवास. ह्या वेळार आमी वैभवाचे गूट नियाळात आनी आमचो एकचार आनी एकवट सांबाळूंक आमकां कृपा मागलां. बापा, जें आमी मागलां तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमचे माय भुंयेचेर आशिर्वाद घाल आनी ती राखूंक आनी सांबाळूंक दिसाच्या दिसा जबाबदारी घेवंक आमकां जाणवाय दी. माये मारे गे माये, हो झेलो रोजांचो जो आमी कुटला आमच्या मागण्यांनी आनी व्हर तो बापा मुखार. माये विनोती कर तुज्या भुरग्यां पासत मागून घे आमकां बापा लागीं भावार्थ आनी बरवसो, कृपा आनी बळ, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आमचे तांय आसूंक. अशें जावं. मारिया.